हाय गायज, कशें आहाय तुमी? आसाय न्हू बरी? आमी बी आसाय बरी देवाच्या कृपेन. थोड्या टायमार बाबा इस्कूला हाडूं वयतले आनीक 15 मिनटांनी अशें भायर सरता इस्कूल हाडपाक. तेज्या पयलीं म्हाका बारीकशें काम आसा, थिंग पळयता मागीर बाबा हाडूं येता इस्कूला. सो बिट्टू गेला बाबा हाडपा इस्कुलासान. सो तेंका खबर ना हांव बी येवपा आहा म्हणून. सो हांव बेबी वयता बाबा सरप्रायज दिवपा. ताका मातशें हॅप्पी कोता बेबी ऑन स्कुला. सायकलीन सा तेश वयता. ला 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 ला. सो बाबा इस्कुला सांडलो म्हणटकीर हांव वयतलें बेबी इयरिंग्स हाडूं. तेगे पापान तेका गिफ्ट दिला. तेगे पापान तेका गिफ्ट दिला म्हणल्यार म्हाका पयशे दिले आनीक म्हणपा लागलो तेका इयरिंग्स हाडा म्हूण बेबीक. सो पापागे गिफ्ट इयरिंग्स तेका. सो हांवें बिट्टू आपयलेलें यो रे म्हूण. आपुणूय ना कितें कामां बी वचपा जाय न्हू. सांज आनी तागोर आतां वयतलीं जाल्यार मागीर वयतलीं. सो आमी चडशीं घेतलीं एमिरेट्सान, कित्याक हांवें बाबा लेगीत ब्रेसलेट थिंगासान घेयल्ली एमिरेट्सासान. थिंगासान घेतलीं इयरिंग्सां. वयताय आतां वयता. बाबा आजून येयना सो मातशें बेगीन चलता. सो हांव तेका लिपोन रावलें हिंगा. आजून दिसती पोंड चे लागीं पावलें. ते रोवना जाल्यार पुरो घे रावल्यार पुरो म्हणटा बसून. हांव हिंग बसोना. सरप्रायज दिवपा जावो. और मरे ओस उडोयच तेका जायना. बेबी मुट्ट म्हणटा तूं. ताका आमी सरप्रायज दिलो फाटल्यान वयली बायसिकल तेज्यान तो भिलो. चल कितू स्लो रे राजा. उडोयच तेका. गुड जॉब. सो हें तेण खूंय आयज स्कुलान केलां. हें खूंय बेबी खूंय. बेबी कित्याक केलें काय म्हणल्यार बेबीगे बड्डे केलो हें आपुणें. आनी नांव बरयलां. तो म्हणटा आपणाचें नांव बरयता. बट तें कितें बरयता खबर ना. टूनी बे तें खबर ना. बट हें नेम तेणें आपूण बरयलां. आनीक जायत केलें तेणें चली भरपूर केलें. म्हणल्यार ती बिटून बरी दवरलें फायलीन घालून. ताका मागीर दाखोवपाक खंय उगडासाक व्हड जालो म्हणटकीर. भरपूर केलें. कितें स्पुनाक कितें कोन्न घेवन येता. कितें ना कितें तरी क्राफ्ट आसता तेगेलो. मला बरें. सो गायज आमी वचपा आहलीं बेबी इयरिंग्स करपा एमिरेट्सान. बट ते एमिरेट्स बंद आहले. आमी गेले मालाबार. सो आमकां थिंगा लायक जालीं इयरिंग्सां. चॉयस बरें आहलें. आनीक एक्चुली घेवपा कारण कितें बेबी मामीन ऑलरेडी इयरिंग्स केल्लीं. ते बेबीन एक इयरिंग्सां एक इयरिंग नाच सांडोयलें एक इयरिंग. ताका लागून मागीर पापाय म्हणपा लागलो आपूण तेका गिफ्ट ओन्ली इयरिंग्सां दिता. सो तेगेल्यान तेका हाती घालपा तें मंगटी केलो पळय तेंय बी तें तुटलें तें कोडे. सो तें ब्लॅक आनी गोल्डन कलर आहा तें भांगराचें. आतां तेंय बी न्यू करपा चिंता. सो आतां हांवें सांगलां लायक तें आतां आनी गोंयां वचपा जाय न्हू. सो आतां हांव तें मंगटी आनी घेवपा ना. सोमती तेका हांव ब्रेसलेट करपा सांगतालें. सो तें गोंयां गेलें म्हणटकीर हांव तेका सांगता बरें चॉयस आहलें तार म्हूण. फायनली गोल्ड घेयलें, सायन मारली आनी मागीर भायर सरलें. सो गायज म्हाका तितून ना हांवें ओन्ली जेवणा म्हाका विडियो काडपा हें जावंक ना. कित्याक हांव थिंग तेंच बोगले बसून होबरावपाक उरलें. खबरो मारताय म्हाका हें जावं स्ट्रायक जावंक ना विडियो आनी Happy birthday to you. Happy birthday, dear baby. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
So baby birthday decoration. So only mystically short and sweet. Celebrate. Hi, yellow bangan. मस्ती दे मस्ती इतली मस्ती दे खाल्ल्या नेत मुगो आमी बसून टीव्ही चोयताय न्हू तेसोन तेजेवयल्या ह्या मात ते केसां धोत तुजे मातशें एश कोन्न हें कोत्ता हे सोडना कोणाकूय मामा पासून केसां धोत ते ओडटा बेबी कोण तुटोयल तेने आरती घालपाची मंगाटी हिंगा आनी दुसरें म्हळ्यार तें बॉक्स मागता बेबी यो रे राजा यो तूं कितें रडलो ओ तुगेली मरे ती हाँ सो बेबी डेको शेयर करना थोड़ा